बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे, आमेन. सोर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता, दिनवास दिता आनीक तुजी वाखाणणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच्या चोडा मोगाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरणां आनीक जिवंतपणा वरवीं म्हजी दुयेंसां, पेस, पिडा, त्रास, कोश्ट, कोट्यापण, अनबावार्थीपण आनी गरिबसाण पयस केली. देखून सोर्गीच्या बाबा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनीक सांबाळून दवरलो, देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातो करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन आनीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान पवित्र रावन मरो पासून सदांकाल अजापां, मिलाग्रो आनीक विजमितां करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका कृपा दी तुजी खबर परगटूंक आनीक सगळीं उतरां तुजीं उतरां कर, तीं आयकोन सगलो लोक पवित्र जायन जेजूचें काम फुडें व्हरोंक पावूंक. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका, म्हाका कृपा दी तुजी खबर परगटूंक. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो कोण लोक हें प्रिचींग आयकोन दुसऱ्यांक धाडटा तांकां सगल्यांक हुस्को दी सदांकाल धाडूंक आनीक तांची तूं कामां करून दी, तशेंच तांची दुयेंसां बरीं कर. आमेन. आयज जावन आहा 25 तारीख डिसेंबराची 2020. सगल्यांक व्हिडियो पळयता तांकां आनंद बरीत, खुशाल बरीत नातालां तुमकां आनीक सगळे तुमच्या फामिलीक, आनीक तुमचो जिवितांत एक एक दीस सदांकाल आनंद बरीत आनी खुशाल बरीत जावं, कसलेंच वायट आनीक पेस, पिडा, त्रास, कोश्ट, गरिबसाण नासतना तुमी पवित्र जावंक पावूं ह्या क्रिसमसाक, आनीक सदांकाल तुमचें जिवीत खुशाल बरीत, आनंद बरीत ह्या संवसारांत जावंक. हे म्हजे आंवडे तशेंच हे देवाचे आंवडे आसले, ताकाच लागून देवान जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून आयचो दीस आमकां मेवलो. कित्याक एक एक रोचणेक देवाक जाय, देव बापाक जाय स्वर्गार गेलोली. तर आमी ह्या दिसांनी जॉन चोयताय, कंटिन्यू आहा. तुमकां आनी कितें जाणवाय जाय जाल्यार फाटली फाटली चॅप्टरांतली वचोन मुगेले व्हिडियो बॅक टू बॅक चोयाय, सारकी सिरियल ऑर्डराची आहा अपलोड केलोली युट्यूबाचेर. आनीक तुमकां कोणा जाय जाल्यार काल सांगेल त्या भाशेन डावनलोड कराय आनीक री अपलोड केल्यार म्हाका नो प्रॉब्लेम. तर आमी काल स्टार्ट केला जॉन 7 आनीक हिंगा आमी पावले जुदेवांचें तंबूचो उत्सव. तंबू म्हळ्यार टॅबरनॅकल, जे मोयजेसाच्या टायमार हिंगा मोयजेसान बांदून त्या दिसा सावन तें फिस्ट फेस्त जालोलें. तर आज काल आज सुमार ना जेजू येयलो तेजो सुमार 3.5 वर्सां देखून तें फेस्त लोक मनयतालो. इंग्लिशीन ताका फिस्ट ऑफ टॅबरनॅकल म्हणटाय. तर आमी ह्या फेस्ताची जाणकारी म्हणल्यार जो लोक ओरोणे आहलो, म्हणल्यार हो ज्युईश लोक पळय ओरोणे आहलो, तो सुटका घेवन तीं ओरोण्यांतली भायर सरलीं आनीक हें फेस्त जावन आसा तें तंबुवाचें फेस्त म्हळ्यार टॅबरनॅकल, देवाक आर्गां दिवपाचें फेस्त तें. तर हिंगा तेंगेले पाद्री कितें करताले, हो दोंगर एक मोराया म्हूण दोंगर आहलो, त्या दोंगराच्या सकल थिंगा एक जोरी आहली आनीक ते जोरींतलें उदक घेवन आल्तराचें दोन तें पवित्र उदक म्हणून ते मानताले. तर मागीर घेयचे तें डीप. तर आतां इतलें पुरो आमकां. तर हें कितें कित्याक लागून तेश कोन्न तें उदकाचेर कितें जाता तें मागीर चोया. हेजे मुखार आमी काल चोयल्लें 7 वेर्स 15. हाका जाणवाय खंयची रे, शिकोण कांय ना ताका. 16 जेजून तांकां परतिपाळ केलो, म्हजी शिकवण म्हजी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची. कोण ताची खुशी करूंक राजी आसात जाल्यार म्हजी शिकवण देवाची वो म्हज्याच मनांतली तें तांकां कळोन येतलें. आपल्याच मनांतलें काडून उडयतात, तीं आपलीच आपलीच व्हडवीक सोदतात, पूण आपणाक धाडला ताची व्हडवीक सोदतात तीं स्वता परमणें चलतात. असल्या मनशां सोवें लतीकपण ना. मोयजेसान तुमकां समर्थ दिल्या की ना, तरी पूण तुमचे मदलो कोणूच समर्थ सांबाळिना. कित्याक म्हूण म्हाका जिवेशी मारूंक सोदतात तुमी? तर आमी आतां चोया 16. जेजून तांकां परतिपाळ केलो. कित्याक हो लोक म्हणटालो ह्या की जाणवाय हुंय सावन येयली काय म्हूण जेजूक, कित्याक शिकोवण कांय ना ताका. तर तो शिकोवण कांय ना ताका म्हळ्यार तो व्हडलो राजा न्ही ना म्हूण तो धर्माचो तेंचे भाशेन कांय पाद्री न्ही. तर तांकां दिसतालें की आमी व्हडले धर्माचे पाद्री, आमकां जायती फिलोजॉफी, थियोलॉजी, सोशियोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी हें सगळें आमी शिकले. कित्याक हें सगळें तांकां शिकोवचें पडटालें, कित्याक अकस्मात संवसारांत तर कितें जालें जाल्यार हें सगळें ताका राजा पातशा तें कोणें विचारतालो एस्ट्रोलॉजी, देखून तांकां शिकपा पडटाली. चंद्रीम, सुर्या, की वेळ, नखेत्रां हें सगळें तांकां तेंचो थाराव आनीक तेंचें कितको थंय चलताय तेंगे हें केदो आतां चेंज केदो आतां तें सगळें तेणी चोवपा पडटालें पाद्रीनी तेंगेल्या. तर तांकां सगळें की जेजू कांय शिकोवण ना म्हणटच जेजू अगो चिकना भाशेन ओगो रावतो मू. तर ते म्हणटाले की आमी व्हडले जाणार, आमी धर्माचें सगळें जाणाय, हो पळय देवान पळय धर्म घडला आनी आनी संवसारांत धर्म ना, होच देवागेलो धर्म. कित्याक देव इस्रायल लोकांक सदांच संवसार घडीत आदार करीत येयला. ओरोण्यांतली भायर काण म्हाजी हें तुंबुवाचें फेस्त, फिस्ट ऑफ टॅबरनाकल म्हणटा तें जालें. तर अशें करून इस्रायल लोकांक आख्खी हिस्ट्री जोग्राफी खबर आसलोली इस्रायलाची, कित्याक ब्लॅक एंड व्हायट उतरांनी साप साप बरयलोलें आसलोलें पोन्न्या कोराराचेर, ओल्ड टेस्टामेंट. तर हो तेंगेलो पोन्नो कोरार ते सारके कवर टू कवर म्हणटा तेश करून ते आचून आनीक चडशे बाय हार्ट देखून जाणा आसले, ते दुबाव ना तितून. कित्याक ताका लागून तेणी जेजूचो सुमार केलो की हाका जाणवाय खंयची रे, शिकोवण कांय ना ताका, कोणें तो तेंचे बोले कोर्सा वचोना ना मो तेंचे बोले पाठ बाय हार्ट करपाक गेलो ना. तर अशें करून तेंगेल्यो क्लासो बी आसताल्यो आसतल्यो बाय हार्ट करपाच्यो, बायबल एडुकेशन वा बायबल स्टडी वा Bible course, Bible certificate course, Bible diploma course, Bible doctorate पळय आतां पळय आहा ती लोक कोताय. पूण कितें फायदा मिठा मारपा ती, ते संवसारी वस्तूचेर चोयन ती शिकताय आनी संवसारी वस्तूचेर ते लोकां प्रिचींग म्हणटाय तें कोताय, ते संवसारी वस्तूंचे फायव सेन्सीस पवित्र आत्मो तेंचे भितर ना, पूण ते कडेन डिप्लोमा सर्टिफिकेट डॉक्टरेट म्हणटा ती आहा. आतां हे सगळे पळय भोंवताय टॉम डिक एंड हॅरी युट्यूबाचेर पळय आहाय तें ती घेवन कोताय, हांव तें घेवन कोना, म्हजे वयल्यान डायरेक्ट पवित्र आत्मो उलयता. ते कडेन अजापा मिलाग्रो जायना, हांव तुमकां अजापा मिलाग्रा मिलाग्रो करपाक शिकयता. तर शिकोवण कांय ना ताका, जेजून ताका परतिपाळ केलो. म्हजी शिकवण म्हजी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची. कोण ताची खोशी करूंक राजी आसात जाल्यार म्हजी शिकवण देवाची वो वो म्हजीच वो म्हज्याच मनांतली तें तांकां कळोन येतलें. तर आमी हे आमगेले फायव सेन्सीस घेवन चलल जाल्यार आमगेलो कातोलिकांचो भेस सारको हेज्या पळय पास्ट आनीक वायट जायत वयतलो दिसांचे दीस. तुमी जाणाय आमगेली माय पाय शेपाय शेमाय मेल्याय तेज्या परस पास्ट जिवीत आतां पवित्र पळयनाय ती कातोलिकां मरपाची. हांव साल्वार जालो, आतां तुमगेलें तुमी पळयाय, हो पवित्र आत्मो तुमकां सांगता आज साल्वार जाय म्हूण. आनी बायबलाची वेस देखून आहा, I keep before you life and death but I tell you to choose life. म्हणटच हें पाड जिवीत सोडून तुमी पवित्र जाय आयसान. ही ही म्हगेली मागणी सदांकाल म्हगेल्या शिकोवणीचेर. तुमी पवित्र जाल्यारीच तुमकां देवाच्या आशिर्वादाचेर वा देवाच्या केसले देण्यांनी तुमकां भाग मेळटलो ह्या संवसारांतूच. संवसारांत तर तुमी वायट जिवीत जियेताय, दुयेंसान गरिबसाणेन पेस्त पिडेन तुमी जियेताय जाल्यार तुमकां मेले उपरांत इफेर्न. तितून आनी कांय दुसरें घडपाचें ना मोदें, फकत हिंगसान थिंगा कंटिन्यू जाता तें. जे परी आतां तूं हॉलां बसलो आहा, तूं हॉलां सावन काडलो उठोन टॉयलेटां गेलो ते भाशेन तें. तूं संवसारांतलो हिंग तुगे तूं एबसेंट जाता, पूण तूं स्वर्गार ना जाल्यार इफेर्नांत परगट जाता. इतलें आनी आनीक इतलें चिंतपाचें, ओय त्रासांनी मेला आतां तेका देव स्वर्ग दितलो ना, त्रासांनी कश्टांनी मोत तेका इफेर्न. तें आनी मोदें आनी कांय चेंज जायना. तुगेलें मरण देखून तूं बरयता, मरणाचे दीस देखून तूं बरयता. हें बेगीन मरण तुजें कित्याक लागून येता? तूं वायटान जियेता. तुमी देवाक गुन्यांवकारी कोण नाकाय, देवान सोटवे रात्री बरयलां तें जातो म्हणून ना. जाण एकल्याक देवान फ्री will दिला, सोटवे रात्री म्हणटा ती फोकाणां. फकत जेजून सांगिलां आपूण नव्यान येतलो जोटी करपा. तेज्या पयलीं जेजू आमकां कांय फोर्स कोना. तुगेलें जिवीत जियोवपाचें तुज्या हातीं आहा आनी तूं पवित्र जाल म्हणटच जेजून पळय तुका सांगिलां, एक मादामेन दिला, वसात आनी सगळ्याक आपली खबर पुरगुठात. हो जेजू गेलो एक नवो मानामेंत, तो ओल्ड टेस्टामेंटान आहलोलो. तोय जाल्यार जेजून मोत्री दिला. कित्याक जेजू गेलो आतां आमी जेजूचे भाशेन वावुरपाचें हें साप सुबें हे मादामेंतांत आमकां दिसोन येता. जेजून शिसांक पळय सांगिलें मॅथ्यूवांत लास्टा मेळटा, तर लास्ट इतून मेळटा चॅप्टरांत मॅथ्यूवाच्या, वचात आनीक आख्ख्या संवसाराक म्हजी खबर पुरगोटात आनीक तांकां शिकयात, बातिजाद दियात आनीक तांकां शिकयात. तर हांव तुमकां सदां सांगो तें, जो मनीस कातोलीक ना, कातोलीक बातिजाद घेवन कुमन्यांव क्रिज्म सगळे साक्रामेंत घेवन जो मनीस पवित्र जायना तेज्यान हें शिकोवपाक जायना. आनीक हें शिकोवपाक जायना म्हणटच तुका वायट सगळें जिवितांत. कित्याक तुका जेजूची सोजमणी कांय तुका ना. तूं दुसऱ्यांक शिकयतलो जाल्यार तुका सगली सोजमणी आसपा जाय. हो धरून ही सिस्टम कितको चलता तें हांव तुमकां सदां सांगता. ही बेजीक सोजमणी मनशाक आसपाक जाय आनी मनीस कातोलीक आहा तो पळय पवित्र जावपाचो. तेन्ना की पवित्र जाल म्हणटकीच पवित्र आत्मो तुजेर भितर येता आनीक मागीर तूं पळय कितें सिस्टम जाल्या जाणा. आतां हें शिकोन म्हगेलें आयकोन तूं पळय तुका समजिकाय मेळ्ळ्या आनीक तूं पवित्र जाला. ओ हें सोत खरें, जेजू हेका लागून येयलो आनीक जेजू गेलो वावर आमच्यान पवित्र जाल्यारूच फुडें व्हरपाक आमकां पवित्र आत्मो आदार दितलो. हें तर तूं जाणा जाल्यार तूं पवित्र कातोलीक आनीक तुका जिवितांत बरेंपण मेळटलें आनीक तें मागीर स्वर्गार कंटिन्यू जातलें. म्हजी शिकवण म्हजी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची. तर हिंगा लोक थोडो रोजार देखून करपा नेणा, डायरेक्ट जेजू रोजार कोताय. जेजू म्हाका हें दी, जेजू म्हाका तें दी, जेजू म्हाका हें दी तें दी. पूण जेजू कितें सांगता, म्हजी शिकवण म्हजी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची. तर आमी कांय रोजार देखून जेजून करपा आमच्या बाप्पा सांगिलां, पयलें उतर आमच्या बापा आहा, सगळें आमच्या बाप्पा सोर्गीच्या तेश कोन रोजार आमकां जेजून शिकयलां शिसांक. आनीक जेजून मागीर सांगिलां की तुमी बापा कडेन कितें मागाय म्हज्या नांवान आनीक तुमकां तें बाप दितलो. तर कोण ताची खुशी करूंक राजी आसात जाल्यार म्हजी शिकवण देवाची वो म्हज्याच मनांतली तें तांकां कळोन येतलें. तर ते तेंपार जेजू तांकां सांगतालो, त्या दोणा न्यू टेस्टामेंट ना, त्या दोणा सांगतालो तुमी हांव कोताय तें तुमी म्हजी शिकवण देवाची वो म्हज्याच मनांतली तें तुमकां कळोन येतलें. कोण ताची खुशी करूंक राजी आसात जाल्यार, कोण देवान धाडला ताका मादूंक तयार आहाय जाल्यार तेन्ना तुमकां कळटलें की हांव देवागेलें उलयता वो मनशागेलें उलयता तें. ना जाल्यार तुमकां तुमी तर म्हाका पयलो सद्याक मानपाक रेडी नाय जाल्यार ही शिकवण तुमच्या काना वयल्यान वयतली. कित्याक तुमी हो पडे ओल्ड टेस्टामेंट तुमी बाय हार्ट केला लोकां पडे शिकयताय तुमी व्हडले पाद्री आनीक धर्माचे वडील जाय न्हू, तें तुमकांच खबर ना की तेजेर बरयलोलें आहा की हांव देवाचो पूत संवसारांत येवपाचो आहा म्हणून. 18 आपल्याचे मनांतलें काडून उडयतात तीं आपलीच व्हडवीक सोदतात, पूण आपणाक धाडला ताची व्हडवीक सोदतात तीं स्वता प्रमाणे चलतात. पूण आपणाक धाडला ताजी व्हडवीक सोदतात तीं स्वता प्रमाणे चलतात, असल्या मनशां सोवें लतीकपण ना. आतां तुमकां हांव हे टॉम डिक एन हॅरी हे पडे ब्रादर ब्रादर पळय कोण म्हणटाय गोंया, ते तुमकां कांय शिकयनाय. स्वत स्वता प्रमाणे चलतात, पूण आपणाक धाडला ताची व्हडवीक सोदतात ती स्वता प्रमाणे चलतात. तर हो पडे टॉम डिक एन हॅरी पडे आहाय ते स्वताचे वाटेन चल न्हय, कित्याक ते आपल्यागेले तुमकां कावन्सिलींग म्हणटाय तें कोताय. आनीक पडे तुमी कितें वेव्हार केला जिवीतभर, तुमी कितें वायट केलां तें तुमी भोगताय आनी तें तुमचेर येयलां म्हणून ते तुमकां सांगताय. आनी मागीर म्हणटा हें करयाय तें करयाय, अमके पयशे दियाय, हेका जेवण दियाय आनीक तें करयाय तुमगेलें तें वयतलें म्हणून ना. हें ते आपल्याक जाय तेशें करून आपल्यागे पळय मोती कितें आहा, हे फायव सेन्सीस तुमगे पळय हिस्ट्री आयकोन ते पळय तुमकां तेजेर मागीर तुका निकाल दिताय, ते टोटल मारताय आनीक हो निकाल हेका लागून जाला म्हणून तुमकां ते सांगताय. कोणा सोरपा मारलो तुजें वायट येयलें आनी कितें तुवें कितें केलें तुजें वायट येयलें हें तुका सांगताय, पूण तें कितें करून तितूलें भायर सरपाचें वो तितूलें हें वायट पळय येयलां तें कितें करून नपयत करपाचें, नाटक करपाचें तें तुमकां शिकयनाय. असल्या मनशां सोवें लतीकपण ना. कोणू जो बायबल दुसऱ्यांक शिकयता, बायबलाचें स्वता कितें करून जाण एकल्याच्यान आपल्यागेलें वायट पयस सरपाचें तें तेंचे भितर कांय चिटींग ओर लतीकपण. इंग्लिशीन कितें बरयलें तें चोयता, John 7:19, nothing false about him, but he who seeks the glory of the one who sent him is a man of truth, there is no false about him. म्हणटोच तो तुमकां फायट फोट मारना ना म्हणून, तुमकां कॅट कोना ना म्हणून आपल्याचें आपल्याचो फायदो तो चिंतना. तेणें म्हजे भाशेन काम करपा जाय, स्वतान लोकांक शिकोवन लोकांक स्वत कितें तें सांगोन जाण एकल्याच्यान आपल्यागेलें वेरें दवरपा जाता. आमचें वेरें एक एकल्यागे जिविताचें वेरें एक एकल्यागेले मनशाचे हातींत आहा. आमगेली बोट आमी पळय दर्यांत चलयताय ती सांबाळून व्हरपाची एक एक मनशाच्या जिवितांत आहा. तुगे जिबेची आहा, तुगे कोन्याचें तुगे चिंतपाचें आहा, तूं कितें आपणायता तेजी आहा. तूं तर पवित्रकाय तर आपणायना ना जाल्यार तुगेलें व्हडें दर्यांत जरूर बुडवता, ती तांणी दुबाव ना. 19 मोयजेसान तुमकां सोमूर्त दिल्या की ना, तरी पूण तुमचे मदलो कोणूच सोमूर्त सांबाळिना. आतां हें मोयजेसाचें फेस्त, मोयजेसान फुडें फिस्ट ऑफ the टॅबरनाकल हें तंबुवाचें फेस्त कॉमेस केलो न्ही, तेजे वयल्यान आतां जेजू उलयता चोय. मोयजेसान तुमकां शिकयलें नाका म्हणटा, आख्खें बायबल बरें मेळटा. मोयजेस जावं आनी दुसरे देखून प्रवादी जावं प्रोफेट, तेणी जेजू देवागेलो पूत ए ए भाशेन येतलो म्हणून बरयन आहा आनीक तें स्वत घडोवन येयलें आनी तो आतां जेजू संवसारांत उबो आहा आनीक उलयता आनीक तेंचे मोदी आहा आनीक ते तेका मानून घेनाय. मोयजेसान तुमकां सोमूर दिल्या की ना, तरी पूण तुमचे मदलो कोणूच सोमूर्त सांबाळिना. ही पळय जेजून 2020 वर्सां पळय हेका उलयलोली ज्यूस लोकां उलयलीं ती आज सेम उतरां कातोलीक लोकां लागताय 2020 वर्सांच्या. इतू वर्सांचे आमकां एक्सपिरियन्स, आमकडे हिस्ट्री, आमकडे थियोलॉजी, आमकडे सगल्यो घडण्यो आनीक सांत आनीक हेर सगळे वस्तू आमकडे आहाय, आमी दोळ्यांनी पळयलां आनीक इतुल्यो आमकडे बूक आहाय. कातोलीक पळय शिकताय, जे पीएचडी आनीक पडे डॉक्टर आनीक युट्यूबाचेर पडे आपूण धर्माचे डॉक्टर आनी युट्यूबाचेर पडे कातोलिकांगे पडे सोजमण घेना तेंगे आलमाऱ्यो चोयाय हाटल्यान. मुगे तुमकां फकत एक जनेल दिश्टी पडटा, हांव कांय घेनासतना बसो थिंगा. चडसो हांव डायरेक्ट येता बसोता आनी स्टार्ट करता. कित्याक हें उलयता हांव उलयना, पवित्र आत्मा उलयता. आनी तुमकां पळय ती हाटल्या पळय बूक त्यो आलमारी भरलो आहाय ते बरे चोयले कितू किलो आसतले ते चोयाय तुमी. एक बुका 2-2.5 किलो वेट, एक 200 बुकां आहल्यार 400 किलो जालो, म्हळ्यार 5 किलो म्हळ्यार हाफ टन. इतलो तो भार ते आपल्याच्या तकलेर घेवन भोंवताय. आनी जेजून सांगिलां वज्याचो भार तुमी घेनाकाय, आपल्याचे सोडय मू. म्हाका एक देखून घरांत व्हड डॉक्टरेटा बूक ना, ना थियोलॉजी बूक ना, असो बायबल देखून पळय हांव रिफर करता तो हेजे कोता मोबायलाचे कोतात. हो भार तुमकां घेवपाचो कांय गरज ना. आनी देखून बायबलां सारकी वस्त आहा, सोंपी सारकी. म्हजो म्हजें जूं हें ल्हवू म्हळ्यार जेजून हो तुमी शिकपाचो आनी भार घेवपाचो. आपूण प्रिचींग करता, आवय आपल्याक कितू बूक शिकोवंक पडलें काय, आपल्या डॉक्टरेट करपाक पडटली मागीर एक दीस, आनी आपल्या फिलोजॉफी आनी थियोलॉजी आनी सायकोलॉजी मनशागे तकली कितको चलता आनी हें कितको सगळें आपल्याक शिकपाक पडटलें. हो सगलो भार घेवन ते आतां युट्यूबाचेर येयले आनी ते केसो तुमकां फोटी मारताय आनी कितें शिकयताय तें चोयाय. कोण एकलो शिकयता जेजून पळय कितें केलोलें तें करपाक कोण शिकयता? हें चोय जेजू आमकां म्हणटा चोय, म्हजेसान तुमकां सोमूर्त दिल्ली ना, आतां आमकां खूद जेजून सोमूर्त दिल्या, चोय नवो करार दिला सोमूर्त. तरी पूण तुमचे मदलो कोणूच सोमूर्त सांबाळिना. कोण सांबाळटा आमचे मदलो? आतां सांगता तुमकां, ह्या व्हडले डॉक्टर जाले धर्माचे, डॉक्टर म्हणटाय तेंकां, डॉक्टरेट केली तेणी धर्माची. आं, मनशां चिरपानी, ऑपरेशन करपानी मनशांची, धर्मा तेणी थियोलॉजी आनी हें तें शिकोवन सर्टिफिकेट डिप्लोमा करून मागीर तेजे उपरांत जाणाय तुमी मास्टर्स करून मागीर डॉक्टरेट म्हणटाय ती जाताय. खंयच्या फिल्डान तूं कॉमर्सान डॉक्टरेट जाता, आर्ट्सान जाता, नाजाल्यार तूं मनशां कातोरपा डॉक्टर जाता, नाजाल्यार तूं धर्मा डॉक्टर जाता. तर ते आपल्या मुखार डॉक्टर मोलायताय चडशे पळय युट्यूबाचे पळय आहाय ते डॉक्टर डॉक्टर म्हणटाय आपूण, नाजाल्यार ते आहाय दोतोर जातले ते एक दीस. तेगेल्यो आलमाऱ्यो चोयाय तुमी, बोन वताय आनी ते कितें शिकयताय? एक पयशा तेंगे शिकयता तें फायद्या पडटा. कोणू जावं, कातोलीक जावं, कोणू जावं, सगळ्यांक घेता हांव. ते आपल्यागेले इगोर्ज्यो भोंवरोंक तांकां डोनेशन येवपा एवरी वीक, संडे चर्च म्हणटाय ते डोनेशन येताय तांकां लाखांनी. ते व्हडले स्टेडियम आनी हें तें घेताय आनी ते सारके फ्लायटां ब्लायटां घेवन मोटरां आनी केसो लिमोजीन आनी कितें म्हूण आसतना ते घेवन आपल्यागेले संवसारां येश आनी आराम कोताय. कितें लोकांक शिकयनाय ते, आपूण बरो कोता म्हणटा हिंगे येय मुगे संडे चर्च येय, तुमकां बरें जावपा जाय, कितें जाय, आशिर्वाद जावं, देणी जाय, दुयेंसां तूं बरें जावपा जाय, काम मेळपा जाय, मुजे बोलया हिंगी येय. तुमकां कांय जायना तें, तुमी हिंगा येचें पडटलें. येसो ते ज्युसां परस पाड पाश्ट ते. कित्याक जेजू येवन गेलो चोय, तेदो पूण जेजू येवंक ना, देवागे पूत येवंक ना, ज्यूस आपल्यागेले तकलेन कोताले म्हण तूं. आतां जेजू येवन म्हजेसान तुमकां सोमूर दिल्ली ना, आज हांव तुमकांय जाता, जेजून तुमकां सोमूर दिल्ली ना, सुमूर्त दीन प्रॅक्टिकल कोन दुयेंस बरें कोन हुरसार मोन आपल्याचें घेन सगळें होणा वचोन जिवंत जायन मागीर मेलोलें शिकयन सगळें कोन्न जेजून प्रॅक्टिकल करून दाखयलें आख्खेंच. तरूय पूण तुमचे मदलो कोणूच सोमूर्त सांबाळिना. आनी तुमी इस्टर आनी क्रिसमस आनी हें न्यू इयर आनी केसोलें 3 रेयांचें हेस्त आनी कितें म्हणून फुदोळ घाताय सारको कातोलिकां. केन्ना कोणें पूण ह्या कातोलिकां चिंतिलां? सोमूर्त म्हणटा ती सांबाळपाची, जेजून पळय कितें केलां तें तुवें करपाचें. आनी जेजून सारकें साप साप बरयलो आहा, तुमी म्हज्या परस चड व्हडलीं अजापां कोत्तलीं. हें कोणें केन्ना चिंतिलां, कोसा लायलां? केन्ना हेजो वेव्हार करपाचो कोणें जिवितांत चिंतिलां? ना. कित्याक आमकां सोजमणी मेळना, ना जाल्यार आमी तें चडशें काना वयल्यान घेयलां, आमी तेजो भोर घेयल ना. मुगे हिसपान सांगत तुमकां हांव. पूण जेन्ना म्हाका तेजी सोजमणी मेवली तेदोणा आतां सुमार 3.5-4 म्हयने जायत येयले, तर तेदो सान आतां आतां हांव सारको तेजेर भावार्थ दवरून तें सत खरें आनीक तें जाता, प्रॅक्टिकल जाता, आनीक तें जिवें उतर, आनीक तें केन्नाचें फाल्स वचपाचें ना. आनीक तेजो फोड तूं पळय एक पाटी उलयता तेजो फोड मेळ्ळो शिवाय रावपाचो ना. जे परी एक तूं एक काजूची बी घाता, बोरी बियां कुसलो न्ही, कुसलो म्हळ्यार तें देंवसरा गेलें, एक बोरी धोडेली बी काजूची तूं वोंपता जमनीत, ती व्हड जायन रुपूल जायन काज जातली आनी काज दितली गॅरंटेड सारकी. ते भाशेन देवा गेलें उतर एक पाटी तुवें उलयलें तेजो फोड मेळपाकूच जावो, तें निर्फळ वचपाचें ना. 7:19 जॉन, मोजेसान तुमकां सोमूर्त दिल्ली की ना, तरी पूण तुमचे मदलो कोणूच सोमूर्त सांबाळिना. आमी तर कातोलिकान सोमूर्त तो सांबाळलोली फाटली सोडया म्हणून 2020 धरया आमी, हें 2000 सान स्टार्ट करया, चल 2020 जाली, ही 20 वर्सां देखून आमी तरी सोमूर्त सांबाळलोली जाल्यार आमगेलें गोंया येदोणा बरोन भांगराचें तोयें म्हणटा तें जावपाचें. तुमकां तियात्रिस्त आनी हे ते कांतोरीस्त तुमकां फोट्यो फोकाणां मान कॉमेडी कोण सांगतले आमगेलें गोंया भांगराचें तोयें मिनिस्टरांनी पेड्ड्यार केलें म्हूण, गव्हर्मेंटान पेड्ड्यार केलें म्हूण, ना जाल्यार ट्युरिस्टांनी येयलां प्रोस्टिट्युशन आनीक हें सगलें उगतेपण बिचीचेर तेणी केलां म्हणून अशें तुमी म्हटलें, तांकां बोट दाखयतलीं. पूण जेजू असो आम कातोलिकां म्हणटा, तरी पूण तुमचे मदलो कोणूच सोमूर्त सांबाळिना. आमी तरी सोमूर्त तो सांबाळलोली, सगळ्यां दुयेंसां बरीं तरी करपा आमी लागलोलीं जाल्यार लोक हिंगा बिचीचेर न्हिदपा येवपा नासलेलो, लोक आमकां मेळोन येवपाचो. आपल्यागेली अडचण्यो, दुयेंसां, प्रॉब्लेमां, गरिबसाण, बेबदीकाय, ड्रग्सपण आनीक सगळें हेर पोजोळपण आनीक हें सगळें हितूंतलें आपल्याक भायर काड म्हणून गोंया आमी हे हिट लिस्टाचेर आसपाचें, हें करपाचें जेजूगेलें काम. पूण आतां तुमी म्हणटाय गोंया मिनिस्टरांनी पेड्ड्यार केलां म्हूण. हांव जोण कातोलिका बोट दाखयता, कातोलिकांनी गोंय पेड्ड्यार केलां. तुमी तर कातोलिकां तर बरी जाल्लीं जाल्यार आमी हांवूय तितूंत आसलेलो पयलो, आतां तर तुमी बरी जाली जाल्यार तुमच्यान गोंयांनी आख्या इंडियांनी आख्खो संवसार बरो करपा जाता. तुमी येदें गोंय घेवन तुमी नेट मानाकाय आमगे गोंय मिनिस्टरान पेड्ड्यार केलें म्हणून ना, आमच्यान आख्खो संवसार बरो करपा जाता. गोंयची खबर सोडयाय, गोंया एक मॅपाचेर चोयाय एक येदेंशें किस्कूट अशें हें घेवन तुमी नेट मारताय गोंय सांबाळूंक. गोंयची माय म्हणटाय तुमी, गोंयची भुमी म्हणटाय, गोंयची मायभास म्हणटाय, हें सांबाळूं तुमी मन सगळीं आमगेलीं गोंयकार इफेर्नां गेलीं. आनी आतां पळय युट्यूबाचेर पळय बोब माताय तीं सगळीं तेंचे निसणटोन कितको जालें तें चोयाय तुमी. युट्यूबाचेर बोब माताय मारतालीं तीं कितको मेलें आनी आतां पळय मारताय तीं कितको मरतलीं तीं चोयाय, तुमकां दोळ्यान चोवपा मेळटलें. कित्याक तेंगेलें मरण बेगीन आहा आनी तुमच्या दोळ्या मुखार जातो तें. आनी केसो मिरमिऱ्यांचें आनीक सुण्या भाशेन केसोलें मरण जाता तें तुमी तुमच्या दोळ्यांनी चोयाय. कित्याक तुमचे मदलो कोणूच सोमूर्त सांबाळिना. ही आपल्यागेली व्हडविकाय घेवन येयलें आनीक ही पळय व्हडविकाय पळय घेवन भोंवताय त्या लोकांचें जो एटीना सांगिलां, आपल्याच मनांतलें काडून उलयतात, तीं आपलीच व्हडवीक सोदतात. वसल्या मनशाचें सगळें लतीकपण आसा. लतीकपण म्हळ्यार कितें, सगळें फाल्स. हें पळय तुमकां सोशल मिडिया युट्यूब पळय कितें चॅनलां, कांतरां, तियात्र, कॉमेडी पळय कोण सांगता सगळें फाल्स सांगताय. असो जॉन 7:18 सांगता तेंगे मोतीन ते रोमाच्यो तियात्र हें तें कांतरां मात्रां बरयताय तें सगळें हाल्स. कित्याक ती सोमूर्त तांचे मदलो कोणूच सोमूर्त सांबाळिना. आयकाय बरें, हे क्रिसमसाक हें सगळें सोडयाय आनीक सोमूर्त सांबाळाय, पवित्र जाय आनीक तुमचो घराबो, तुमचो वाडो, तुमच्या शेजऱ्यांक, तुमच्या गांवाक, जाण एकल्याच्या गोंयच्या एक एक गांवांत एक एक कॉन्स्टिट्युन्सी तशेंच नॉर्थ आनीक सावथ गोवा आख्खें सांबाळून आमी सगळें बरी करया, सगळीं दुयेंसां पेस्त पिडा पयस करया. Thank you Holy Spirit, आमेन. आतां रोजार करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. मारियो आनीक ताजे फामिलीक, जॅकलीन आनीक ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनीक तिचे फामिलीक, तेवदोमिरा रोशा आनीक तिचे फामिलीक, कोलेत आनीक ताजे फामिलीक, जॉन्सी आनीक ताजे फामिलीक, सुकोर आनीक ताजे फामिलीक, जेसी आनीक ताजे फामिलीक, हेंड्री आनीक ताजे फामिलीक, पियादाद वाज आनीक तिचे फामिलीक, मोर्याण आनीक तिजे फामिलीक, जिपोट आनीक ताजे फामिलीक, जोकी आनीक ताजे फामिलीक, क्रिस आनीक ताजे फामिलीक, तशेंच यूट्यूब लायव आहा त्या मनशाक आनीक ताजे फामिलीक सगल्यांक तूं बरे भाशेन राख, सांबाळून दवर. कोवीड पिडा तांचे सोरशिल्ली पयस कर, तांचीं कामां सांबाळून दवर, तांकां प्रोमोशन दी, तांचो पोस्ट वाडय. आनीक जीं घरांतलीं मेंबरां काम नासतना कोवीड पिडेक लागून काडून धाडल्यांत वा घरांत बसून आसात तांकां तूं तांचे पगार वाडोवन पोस्ट वाडोवन तांकां परतून कामाक लाय. तशेंच जीं नवीं काम सोदतात तांच्या प्रमाणे जी पगार चिंततात ताज्या परस दोबरादान तांकां पगार दिवन तूं तांकां बरे कंपनींत कामाक लाय. आनी हीं अजापां करून तूं ताच्या जिवितान दाखय, तांणी अजापां तरी पळोवन तीं पवित्र जावंक पावूंक. तशेंच बिंडाचें दुयेंस, अल्सराचें दुयेंस, kidney failure, lungs failure, heart failure, pancreas failure, पिशेपण, आवट जालें, उगडास उरना, दोळ्यांचें, नाकाचें, कानाचें, ताळ्याचें, आनीक भुरगीं जायनाय ताका, आनीक हेर सगळीं तांचीं दुयेंसां, पेस पिडा, त्रास कश्ट सगळे तांचे तूं बरें कर. हीं अजापां तांकां करून तूं दाखय, पदवेदार देव म्हणून तांकां दाखय. आनीक तीं पवित्र जावन तीं आपल्याच आदारान हें सगळें करपाक शकतात म्हणून तूं तांकां दाखोवन दी. आनीक तीं पवित्र जावन जेजूचें काम फुडें व्हरूंक पावूंक. तशेंच वयता येतना तांकां सांबाळून राख, तुजे आंज बडवे धाडून तांकां आकांतांतलीं आनीक एक्सिडेंट मरणांतलीं तांकां वाटाय. तशेंच सगल्या भुरग्यांक शिकोंक बरी मत दी, बऱ्या मार्क्सांनी तीं पास जावन तुजें काम तुजें काम तीं फुडें व्हरूंक पावूंक. ही सगळीं मागणी तुका करता हांव सुर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्याच्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन.